one comment is that taxi driver अजूनही म्हणता की why this day, why not in this day? कोण दिसा आमी कित्याक रावपाक? अरे हांवें क्लियरली सांगला बाबा सरकारान फॉर्मेलिटी आसता. आमी कावंटर आमकां ट्रान्सफर जावपाक आमी गव्हर्मेंटान टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान GTDCन पयशे भरपा जाय. तेन्ना कावंटर सरेंडर करतले आनी आमकां ते हँड ओवर करतले. डायरेक्टली आमकां हँड ओवर करपाक मेळना. ताका लागून ह्यो फॉर्मेलिटी करच्यो पडटा. मागीर फायनान्सा वयतली, तांकां पयशे फारीक करपाक एक दीस ताका वयतलो. ताका लागून आनी मोदी 3-4 दीस हॉलिडे आशिल्ले, तुमकां खबर आहा. ताका लागून हांवें टायम शॉर्टस्ट पॉसिबल टायम गेला. एक वर्किंग डे वचली मंडे चुकून सपोज हे 2 दिसान जायना, आज जायना, एक एक्स्ट्रा वर्किंग डे मेळ्ळो मंडे म्हणून ट्युजडे आपयलो तांकां. कितें जाता तें आयजूच कर म्हणटाले, ना जाल्यार म्हणटा तें कितें लोकां आपणाच्या बायलां भुरग्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक घेवन येतालो न्हू सीएमाच्या फुड्यान. काय हे पळय ते करता न्हू तें कावंटर प्रोडक्टीव जातलें. तांकां कळटलें कशें कावंटर प्रोडक्टीव जाता. 8,000 वा 10,000 टॅक्सीवाले यू कॅनॉट होल्ड एंटायर टुरिजम इंडस्ट्री एंड एंटायर गोवा टू रॅन्सम. तेणी हें ओळख घेवपा जाय. आनी तांकां खबर आसा. म्हाका एक सांग, गोंयांत विचित्र आमचे दुसरे भाशेन आख्खे इंदे एप सर्वीस चलना. म्हाका सांगा, आख्खे इंदे एप सर्वीस चलना? चलता न्ही. ओला, उबर, बाकी दुसरे एप आसा, मिटर टॅक्सी आहा. ओली गोंयांत ते दुसरे टॅक्सी ड्रायव्हर खंयसून आयला, ते मुनानसून आयला, ते आमचे भाशेन न्हू. आमी वयल्यान तांकां एकोमोडेट करता मातशें, पूण समजून घेवपाक रेडी ना. पॉसिबल टू स्क्रॅप दिस गोवा मायल्स एप बिकॉज ते एकदां एकूच मागणी की स्क्रॅप कर, हें तें कांय ना. तांकां एक कळपा जाय, तांकां हायकोर्टाचो आदेश आसा बेगीनचे बेगीन मिटर घालपाक. दे आर ऑलरेडी इन कंटेम्प्ट. TTAG I have heard are going to the High Court, or somebody else will go. When High Court directs, they will automatically have to put meters. Goa Miles don't link to put fixing of meter. हे चुकीचें जावन आसा. परत हांव सांगता, आमी तांकां इतले एकोमोडेटीव आसा, हो सरकार तेंची समजून घेता, तरी आसतना ते कांयच्या काय कितें करपाक सोदता. अशें जावपा ना. कावंटर तुमकां हँड ओवर केलो, अजूनय करूंक ना. कावंटर आमकां अजून हँड ओवर करूं ना. पूण फाटल्या दिसांनी ट्युरिजम मिनिस्टर म्हणल्यार केन्ना केलो म्हणून आपण अजून जावं ना. ताका लागून हे दीस वयता ताकाच लागून. Sir, but you not answer it is possible to scrap the Goa Miles? Yes or no, sir? See, you tell me one thing. If I pass an administrative order today and I scrap Goa Miles, what will happen? You tell me. They might go to court. They will go to court, get a stay. Magi urle. They will be stuck forever. They don't realize the simple thing. लोक कोणा फूल करतात ते आपल्याकूच फूल करतात. लोकां फूल करतात ते पळय दुसरे. तेणी एक लक्षात दवरपा जाय. इतले सोशल मिडिया म्हाकाय मेसेज्यो येता गोवा मायल्स कशें स्क्रॅप करनाका म्हूण. देर इज इक्वली स्ट्रॉंग ओपिनियन दॅट देर शूड बी कॉम्पिटिशन इन गोवा. गोवन शूड गेट चीप ट्रान्सपोर्ट. दे आर सेईंग देर इज अ लार्ज सेक्शन वीच इज सेईंग बाकी स्टेटीनी सवाय भितर लोक जे टॅक्सीन बसून पळय वयता प्रवास करता, गोंयान आमकां कित्याक नाका म्हणटा गोंयकार. फकत तुमी थोडे दादागिरी करता म्हूण तुमी आयकतले अशेंय आहा. मागीर हें तेणी ओळख घेवपा जाय हेजी. वन मोर थिंग इज दॅट जे कोणान हें केलें तें आयज तुका त्रासान सारकें बसोवचें पडटा. टायमा लागीं बीन आसता बिकॉज हे म्हणटा दिलें पूण आजुनूय तुमच्या हातीन येवना. हाव कॅन यू प्रोसीड? तें तुमकां कळपा बरें. हांव हेजेर कमेंट कांय करपाक सोदना. गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आयज जें धरना दुसऱ्यान केलें तुमकांच घालचें पडटा आयडीचेर. आनी आयज लोक तुमचें नांव मारून दी. लोकशायेन बॉब मारपाचें कांयच्या काय उलोवपाचेर थोडे आपले हक म्हूण समजता, पूण तें तांकां खूंय वचना न्हू. इट डज नॉट टेक देम एनीवेअर. दिसना की पयलेच ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कोण आसलें जाल्यार आयज पासून जाग्यार आसपाचें कितें धांवपाचें म्हणून हांवें कितें म्हणलां, गोवा मायल्स वॉज बॉर्न इन सीन. आय होप इट वील नॉट डाय इन सीन. Sir, they wanted taxi operators. They wanted discussion should be live. आणि मीडिया आय हॅव सेड, हांव परत रिपीट करता, आय विल नॉट एक्सेप्ट एनी प्री कंडिशन फॉर टॉक्स. देर आर नो प्री कंडिशन. अ डेलिगेशन, respectable delegation representing all taxi association would be most welcome, and they will be permitted just like last time. तियात्र न्हू ते करता ते थिंगा
बसून थिंगा शो करता तो तियात्र. इट इज नॉट अ शो आय एम गोइंग टू अटेंड लायव्ह करपाक. ओके.